लोकसभेच्या निवडणुका आणि 3 पोस्ट निवडणुका 4 जाता. त्या खातीर गोंयांतलें वातावरण बरेंच तापलां. सगळे सायडीसून हांकां तांकां सोंपोवपाचो अशी भाशणां आयकूं येतात. आमचो मोगो पक्ष तुमकां सगळ्यांक खबर आसात. गेली कित्येक म्हणजे सुरवाती पासून गोंया जेन्ना दमन जेन्ना मुक्त जालो तो पर्यंत गोंयाच्या विधानसभेन हो मोगो पक्ष आसा. पयलीं 17 वर्सां तर तेणें राज्यच केल्लें. मोगो खातीर गोंया खातीर भरपूर जे कितें आयज दिसता ते सगळ्यांचे पांयाभरणी किंवा जी नीव म्हणया आमी ह्या मोगो पक्षान घातली. आनी आज पर्यंत मोगो पक्ष म्हाका सांगपाक आनंद दिसता की सबंद भारतांत एक गोवा फॉरवर्ड ब्लॉक सोडलो जाल्यार हो एकमेव पक्ष आहा तो पक्ष गेली 55-56 वर्सां एकूच निशाणी आनी एकाच चिन्हाची एकाच झेंड्या खाली एकाच नांवा खाली आजून आसा. गोंयांतले खंयचे भारतांतले खंयचे पक्ष धरा तुमी तेंची नांवां बदलल्या निशाणी बदलल्या. हो गोवा ती आमकां एक अभिमानाची गोश्ट आसा सबंद गोंयकारांक अशें म्हाका दिसता. आनी तोच पक्ष ते आयज जे गोंया खातीर आमी नांव म्हणूंक शकना नितीनजी गडकरी जेणे गोंया खातीर साधन सुविधा उपलब्ध करून दिल्यो जावं रस्ते पूल सगळे केले. पण आमचो एक ल्हानसो पक्ष इल्लोसो की येद्या व्हडल्या दर्यार आमी ल्हान पण आमचोच पक्ष सोंपोवपाचो जे भाशण जे उलयलें प्रजेच्या प्रमाणे गोमंतकाचेर हद्दपार करा म्हणून आमकां सांगीचें दिसता की हो गोंयांतलो पक्ष ह्या गोंयांतल्या मातयेंतलो पक्ष असो खुबश्यो वावटडी येयल्यो. खूब खेपो पक्षाचेर मोठे मोठे आघात जाले पण हो पक्ष तसोच उरलो. फिनिक्स पक्षा प्रमाणे परत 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 उबारीक येयलो कित्याक गोंयच्या जनतेक तो पक्ष जाय. प्रादेशीक पक्षाची आज गरज आसा हें सगळ्या लोकांक पटलां. आतां आमी सगळे कडेन पावोंक ना वचोंक ना हें आमी कदाचित फुडें बदलूय जावं शकता ते पक्ष. पण आज जे हे मोगोला हद्दपार करा म्हणटा तें आमच्या कार्यकर्त्यांक हितचिंतकांक आवडोंक ना. सकाळ पासून कितलेशेच लोक आमकां फोन करता पर्सनली जावन सांगता आमच्या नेत्यांक सांगता अरे बाबा कितें चल्लां जावं आमी कमी पण आमकां हद्दपार करपाची तशी कोण करूं शकता तें कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे घटने प्रमाणे सुद्दां कितलेशेच लोक कितलेशे पक्ष काडूं शकता कितलेशे पक्ष कितले खेप उबो रावूं शकता. कोण कोणाक उबो रावूं नाका अशें म्हणूं शकना आनी पक्ष नाकाय म्हणूं शकना. पण आतां हे जे चल्लां मोगोला हद्दपार करा किंवा फाटल्या 4-5 दिसांनी अशें आनीक येयल्लें मोगो संपलो मोगो आनी कितें म्हणजे म्हाका दिसता की इल्लेशे पक्षाक लागून येदे व्हडले मोठे पक्ष महाकाय पक्ष हे पक्ष इल्लेशे आमचे पक्षाक लागून कित्याक खातीर करता कांयच समजना आमकां. पण आमकां इतलें सांगपाचें आहा की मोगोचे कार्यकर्ते मोगोचे हितचिंतक जे आसा ते आजुनूय स्ट्रॉंग आसा. ते हो पक्ष हांगा दवरतले ह्या गोंयाची गरज आसा आनी ह्या गोंयचे जनतेक तो जायो म्हणून तो आसा. तो कोणाच्या कोणें सांगला म्हणून आसा जावं कोणाच्या फाटींब्यान आसा असो ना. ह्या गोंयाची जी जनता आसा ते जनतेचे फाटींबेर हो पक्ष आहा आनी फुडें आसतलो. तेन्ना मोठे मोठे कोण लिडर आसा तेंच्यांनी अशी वक्तव्यां करून लोकां मदीं संभ्रम करच्यो न्हू. कित्याक शेवटी लोक ठरयतले कोण हांगा आसचो आनी कोण वयचो तो. त्या खातीर ह्या सबंद जे मोगोला हद्दपार करा म्हणून जी एक प्रकारची घडणूक केल्या तेजेर आमी तुजो निशेध करता. आमच्या मोगो पक्षा पक्षी करता आनी जे जे मोगो पक्षाचे हितचिंतक आसा जे मोगो आसा त्या सगळ्यांची भावना ही आमी तुमच्या फुडें व्यक्त करता आनी ते भावनेची कदर करून हांव तांकां अशें आव्हान करता विरोधकांक की तेंच्यांनी मोगो पक्षा बद्दल उलयतना मातशें सांबाळून उलयचें. कित्याक हो पक्ष तसो एकट्या कोणाच्या अंडरान ना. हो सगळ्या लोकांचो पक्ष आहा. बहुजन समाजाचो पक्ष आहा. हे बहुजन समाजाचें व्यासपीठ आसा आनी हें व्यासपीठ कायम उरतलें. मागीर त्या व्यासपीठाचो विराजमान कोणीय जावं येजमान कोणीय आसूं पण हे व्यासपीठ कायम उरतलें. आनी जेन्ना जेन्ना ह्या व्यासपीठाचेर घालो घालपाचो प्रयत्न जाता तेन्ना कोण ना कोण फुडें वयता आनी ते व्यासपीठ सांबाळून दवरता. ह्यो आज पर्यंत इतिहास आहा. ते इतिहासाची पुनरावृत्ती जरूर परत परत जातली हें म्हाका नमूद करून दिसता. आनी पुन्हा एकदां सांगता अशा प्रकारची वक्तव्यां करच्यो न्हू. कित्याक परत परत आमकां निशेध करपाचें ना. आमकां आमची भावना आमी परत सांगता. आनी त्या नंतर हो निवडणूक आसा. निवडणुकेन एक
आपापले विचार जावं आपली कामां आपूण कितें करतलो ते हें सगळें मांडपाचें आसता. खंयच्या एका पक्षा बद्दल उलोवप हें कितपत योग्य अयोग्य ही जनता शुन्य आहा. आमी तेज्या बद्दल कांयच सांगूंक तयार ना. जनताच कितें ती ठरयतली कितें खरें आनी कितें खोटें तें. स्टेटमेंट करून अपमान केला गडकरी मोगोचो अपमानच तो अशें स्टेटमेंट असो केला जाल्यार हद्दपार केला म्हटल्यार शेवटी दोन दिसा पयलीं गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री माननीय आमचो प्रमोद सावंत हेणें सुद्दां एक स्टेटमेंट केलो की मोगो पक्ष काँग्रेसीक विकलो. ज्या वेळार तुमकां मोगो पक्षान जेन्ना पाठिंबो दिलो सरकाराक तेन्ना मोगो पक्ष बरो आनी काही आमकां डिसिजन घेवचे पडले. ज्या लोकांनी मोगो पक्षाचे 2 आमदार रातचो दरोडो घालून 2.5 वरांचेर जेन्ना व्हेले तेन्ना आमकां काही डिसिजन घेवचे पडले आनी आमी काँग्रेसीक सपोर्ट केला म्हणून आमी मोगो पक्ष विकलो. हे बरोबर आसा. आनी ज्या वेळार तुमकां आमी सपोर्ट केलो तेन्ना मोगो पक्ष बरो. घेतलो पाठिंबो काढून घेतलो. आम्ही ठराव सुद्धा केंद्रीय समितीची बैठकी आम्ही ठराव घेतला. आम्ही पाठिंबो काढला. ते प्रोसिजर जातले न्ही. शेवटी आतां सगळे इलेक्शना कडेन हांगा तें आसल्या कारणान प्रोसिजर आमी आमचें काम केलें. जेन्ना वोटिंग जातलें तेन्ना तोपर्यंत तुमचो सपोर्ट काय आसतलो आता सुद्धा तुम्ही जिल्ह्यात आम्ही पाठिंबो काढलो सरकार आम्ही सगळं रेडी केलं. ऑफिशियली वचून तुम्ही हे करून ना न्ही दिला का म्हणतात त्याबद्दल आम्ही 23 तारीखपर्यंत तुम्ही असे घेत म्हणणार माहीत ना काय असे तुम्ही काय म्हणणार पक्षांनी पत्र बरयलें. आतां आमचे एकूच आमदार आसा. त्या आमदारान सभापतीक मागीर पत्र बरोवचें पडटा आपल्या सिटीची अरेंजमेंटा खातीर. सीट अरेंजमेंटा खातीर ट्रेजरी बँक आनी 2 लायन्स आसतात न्हू ते तेणें एक्चुअली ते जो आमचो हो आसा विधिमंडळाचो तेणें आपूण तें थंय करचें पडटा. आमच्या सैनिकाचें वचना सभापती म्हणटाले. पूण तुमी सुदीनाक पळयलें कित्याक सुदीन म्हणटालो आपल्याक पळोवंक ना म्हणून. आता कितें आमच्या इलेक्शनच्या बोवाळान सगळो जो जाल्या कारणान थोडी ती गोष्टी दुर्लक्ष ना. बट कितें जाता शेवटी दुर्लक्ष थोडे वेगळे उरतात न्ही. तशें तुमी हे मनान तुमी घेता पळय तशें कांय ना. पाठिंबा काढून घेवपाचें लेटर आसा पळय ते तुमच्या प्रदेशान अध्यक्षान दिवपाचें. दिले पत्र अजून ते पावोंक तुम्ही सारके उलय स्पश्ट कितें पाठिंबा पाठिंबो घेतलो ठराव जाल्लो आनी पाठिंबो मागीर ठराव घेतलेला. फक्त पत्र थंय अजून पावोना अशें दिसता की तुमी म्हणटा ते पाठिंबा दिले तुमी दिले ते आसा पत्र तुमच्याकडे ना हांगा ना पत्र दिला तयार केला कशें धाडला कोरियरान धाडला का प्रेसान धाडला ना आता मागीर व्हरतले तशें करून ती देशा कडेन माझे म्हणणे कितें आसा 2017 तुमी बीजेपी पाठिंबो दिल्लो पळय गव्हर्नमेंट फॉर्म करपाक तेन्ना संसद लेटर पावलें तेन्ना गरज ताबडतोब आसता. आतां गरज ना न्ही. कोणा ते पाठिंबो आमी काडलो फाल्यां कांय जायत ना न्हू. तेन्ना ते सरकार घडोवंक जाय आसलें. पूण ताबडतोब एक्शन घेवप म्हत्वाची. आतां पाठिंबो आयज आमी लेटर दिलें कितें आनी 15 दिसांनी दिलें कितें प्रश्न म्हणजे तशें इतली सामकी एकदम घाई करपाची काय गरज ना. तशें योगच ना. एकूच आमकां तुमचें लक्ष 23 तारखेच्या रिजल्टाचेर आसा. 23 तारखेर मे म्हयनो खूब ते पत्र थंय पावना म्हणटा म्हणटा हां पत्र पावना ना जो पावना म्हणजे दिवना काय ते पावना पत्र म्हणजे अध्यक्षा कडेन आमी सगळे उलोवन तयार केल्ले आतां तें फक्त हे तयार तें पावना हें पावलें म्हणजे तेणें आजून दिवना. तेणें म्हणजे कितें तो खंयच्या कोणाक कितें आमकां सांगतलो मागीर कितें पावना म्हणजे ते दिवना न्ही. ते पावना ते दिवना करी न्ही आमी मान्य करता न्हू. आमी अशें तुमकां सांगिना की पत्र आमी दिलां अशें म्हणिना न्ही.
पत्र दिवं ना ही गोष्ट खरीच न्ही तें ना कशें म्हणटात आमी ना म्हणचेच ना न्ही फाल्यां सकाळीं आमी बरें हय म्हटलें तुमी कितें चौकशी करचेना ना पण 23 तारखे उपरांत इलेक्शन जातकूच ते पत्र तुमचे पावले आणि दिले तेका कारण खंयचे ते रिजल्टान म्हणटात रिजल्टा उपरांत या म्हणटालो कशें कितें ते आनी बरो प्रश्न विचारलेलो म्हाका जिता तो आं तर ते सपोर्टाचे अशें आहा की आमचे मांद्रा मतदारसंघाची जी समिती आहा गट समिती तेंची मिटींग घेतली आमी सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केले आनी जवळ जवळ ते 5-6 म्हयने जवळ जवळ गट समितीचे मेजॉरिटी लोक तेंच्या वांगडा आसलेले तेंच्या वांगडा पयलींच काम सुरवात केली त्यामुळे पयलींच तेंच्यांनी काम सुरू केलें आनी कितें जालें जाल्यार जी आमकां मातसो लागींचो म्हणटकूच आनी कितें जाता पार्टीच्या हेका लागून आमी कितें तरी ठरोवपाक जाय आनी तेंचो आग्रह जालो की जर तुमी तेंच्यांनी तर्क असो म्हणलो जर तुमी गट समिती म्हापशाची सांगता की आमी सुधीर गांवकाराक सपोर्ट करता जावं तो काँग्रेसचो आनी तेंचे जर तुमी आयकता जाल्यार आमी तुमकां सांगता न्ही आमकां सपोर्ट करा म्हणून तुमी आमचें कितें आयकचें ना असो एक प्रकारचे तर्क आनी हें करून मागीर आमकांय दिसलें की येस तो भुरगो बरो आसा आनी बाकीचे म्हणटात बहुजन समाज आसा तेका सपोर्ट करूया पणजेच्यान ठरोवना न्ही इंडिपेंडंट आहा न्ही तो केन्नाय आतां आमचे 2 एमडीचे घेवन ते गेले आं आनी कोण वयतले कोण रावतले हेज्या विशीं भाश्य न करच्या पेक्षा कोण तरी बहुजन जर भुरगो फुडें सरता आनी तो आमदार जालो जाल्यार आमकां तितलें भुशण वय न्ही काँग्रेसीचो उमेदवार मांद्र्यान आसलो ताका कित्याक सपोर्ट करूं चांगले न्ही आमचे कार्यकर्ते आनी आमचे गट समिती ते परत परत जेन्ना भोंवता आनी करता आनी तेंचे जेन्ना रिस्पेक्ट आमकां आयकचेच पडलें मागीर जो ब्लॉक पळय आसा आमचो तेंच्यांनी पयलींच ठरयलें आमची जी आमकां सपोर्ट करणारे जेटी आहा तिवूय ते तेंच्या वांगडा आसा म्हणजे सगळ्यो गोश्टी विचार करून करचे पडटा तेनी सायडीन सेफ पोझिशन खेळटा अशें म्हणचें पडलें तर शिरोडा सेफ तुमचो आसा म्हापशांतून काँग्रेसी आनी ते इकडे तुमी मोगूच म्हणटा म्हणजे सपोर्ट केला तुमचें एक धोरण अशें दिसना हे पळय हे धोरणाचो हांगा प्रश्न येना हांगा फक्त आमी व्यक्ती पळोवन तेंकां सपोर्ट दिला त्याच प्रमाणे आमी सावथ आनी नॉर्थ दोनूय लोकसभा पळय आसा ते जाहीर आमी तुका काँग्रेसीक सपोर्ट काँग्रेसीक इतलो सपोर्ट दिल्या उपरांत शिरोड्या मातशें ते सॉफ्ट कॉर्नर दाखयता ते म्हाका दिसता तुमीच सर लावन पळयता आमी कितें सर लावं नारायणबाब तुमच्या हे धोरणा फाटल्यान भाजपाचो उमेदवार उडोवपाचो हो मुख्य हेतू हां हो मुख्य हेतू आसा न्हू तो हेतू मागीर लोक सोदून काडटले पूण आमचो मुख्य हेतू असो आहा की आमचे बरे उमेदवार येवचे जरी आमकां बरो दिसलो येवचो जी तालुक्याक बरो दिसलो येवचो दोनूय भोयन जवळ आनी हो आमचो हे येवचे बाकीचे आनी आमी ते प्रश्न कित्याक उलया त्या धोरणान तुमी पणजेच्या काँग्रेस उमेदवाराक दिवंक जाता नो अर्थ लोक ते अर्थ घेतले आमी पक्ष म्हणून ते म्हणना जाल्यार कितें आमचो ल्हान पक्ष गोंयचो पक्ष म्हणटकूच आमची धोरणां तशी सुटसुटीत आसूंक जाय न्हू पणजेन तुमी तशें जर बरो जिखपी कॅन्डिडेट आहा जर बेनिफीट आसा ताका सपोर्ट करतले ते ठरयिल्लें ना न्ही केन्ना डिसिजन जातलें ते डिसिजन केन्ना आतां आनी इलेक्शन जातलें 23 एप्रिल